YCS मंगलोर DSS YCS घडणार देवाचो सेवाक कार्डिनल जोसेफ कार्डाइन जल्मोन 130 आणि 5 वर्सां आणि देवादीन जावन 50 वर्सां समचा अप्रूप संदर्भात तशेंच DSSन YCS कार्डाइन वर्स 2017-18 ह्या पाठ तळार व्हडा उर्बेन आणि अभिमानान मांडून हाडटा. मंगळूर DSSचो YCS समावेश 2017 वा कार्डाइन दिवस नोव्हेंबरच्या 5 तारखेर मंगळूरच्या कोर्डेल इगलच्या सभास्थळार सकाळी 8:30 वरांतावन सांजेर 4 वरांपर्यंत. समावेशाचो विषय राष्ट्रीय मुखेल वळ्यान कातोलिक युवा जाणा. विशेष आकर्षण वेल्थ आउट ऑफ वेस्ट YCS विद्यार्थिनी तांच्या घरा असणी पोरणी पेपरां विकून मेळो लायव्ह संगता घाल आर्थीक रितीन पाटी आसच्या उसले शिकाप शिकच्या सांद्यांक कुमोक करूंक एक निधी. राष्ट्रीय वा आंतरराष्ट्रीय अंतर साधन केल्ल्या YCS संध्यांक मान आणि पुरस्कार YCS मंगळूर डायसिस प्रोफिशियन्सी अवॉर्ड 2017. DSSतल्या 12 वाराड्यात सांस्कृतिक स्पर्धेत सैरे जावन आमच्या समुदायाचे मुखेली मोगचनो या समावेशाक DSSतल्या 105 घटकांतावन सोडून 1,500 YCS संदे प्रतिनिधी हजर जातले. या समावेशा खातीर तुमचो सहकार आणि मागणी आमी आशेतां. देव बरें करूं. लांब जियो YCS YSN.